नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचे स्वागत असा. म्हादई संदर्भान दर आठवड्याक दर 15 दिसांनी एक नवें कितें तरी तयार जाता आनी म्हादईचो विशय येयल्याच्या नंतर गोंय खोदळून वयता. म्हणजे नेमको म्हादईचो विशय कितें आसा आनी म्हादई संदर्भान कितें करपाची गरज आसा हो विशय आज गोंयान सगळ्याक वयता थंय चर्चेक आसा. आयज आमच्या बरोबर सोशल एक्टिविस्ट बाब राजन घाटे आसात, ज्यांच्यांनी टायगर रिझर्व हो विशय हा तो बऱ्यापैकी लावन धरलेलो. म्हादई संदर्भात ते बरेच जागृत आसा आणि पोटतिडकीन ते म्हादईक लागून लढाई मारता. अशे बाब राजन घाटे आज आमच्या स्टुडियोन आसात. घाटे बाब नमस्कार. नमस्कार. आमच्या स्टुडियोन तुमचे स्वागत आसा. थँक्यू. पहिल्या सुवातेचेर एक सांगात, NIOन एक रिपोर्ट दिला पळय, ताजेर व्हडली एक चर्चा चालू आसा, एक बोवाळ चालू आसा आणि NIOचो रिपोर्ट आसा पळय तो गोंयच्या दृश्टीन बरोबर ना अशा प्रकारचो एक आवाज जाला. NIOन जो रिपोर्ट दिला पळय ताजेर जी चर्चा आसा पळय ती चर्चा नेमकी कशी आसा आनी त्याचो इफेक्ट म्हादईचेर कितें जावंक शकता? NIOन जो रिपोर्ट दिला तो 63 पेजीचा बरो व्हडलो रिपोर्ट आसा आणि हो रिपोर्ट जो आसा म्हाका दिसना की तो बरे म्हादईच्या खोऱ्यान वचून तो रिपोर्ट केला काय म्हणून. हो एक डाऊटफुल आसा, कारण जो सायंटिस्ट असता तो सायंटिस्ट चडशे एसीनूच आसताय आणि एसीन बसून हे जेन्ना रिपोर्ट दिता खंय तरी आढळटा की आयज गोंयकारांचें कशें कितें आहा, आयज गोंयचो गव्हर्मेंट कितें करूंक सोदता. कारण कर्नाटकान जवळजवळ 28 MP आसा आणि आमचे कडेन फक्त 2च MP आसा. हे तुम्ही पॉलिटिकली करता काय कितें? कारण हेच्या पयलीं अमित शाहान सांगलेलें की आमचे दोन्ही कर्नाटकाचे CM आणि गोंयचे CMांनी सेटलमेंट जाला म्हणून. हो विशय खंय तरी धस्याक लागता आणि आयज NIO दिता रिपोर्ट तो खरोखरच तुम्ही म्हादईच्या खोऱ्यान वचून केला काय कितें हो एक प्रश्नचिन्ह आसा. कारण ही जी जाणकार जो आमचो राजन बाब केरकर कितलीशीच वर्सां ह्या म्हादईच्या संदर्भात लढो दीत आसा. म्हादईचो रिपोर्ट ते अशें वयल्या वयर करूं शकना, कारण कित्याक तर वयल्या वयर करपा इतको बारीक विशय ना तो. त्यामुळे अशें एक धरूं येता आमच्यान कितें म्हणूं की तांच्यांनी थंय वचून रिपोर्ट तो तयार केल्लो आसा. प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली आसा एका पॉलिटिकल पार्टीची आणि तेंच्यांनी सांगलेलें आसा कितें म्हणून जो NIOन रिपोर्ट दिला पळय न्ही तो अशा प्रकारचो रिपोर्ट आसा की जर उदक डायवर्ट केलें, कर्नाटकान जर उदक डायवर्ट केलें जाल्यार तेजो खंयचोच परिणाम गोंयचेर जावचो ना. पूण असो रिपोर्ट हो दिवं शकता काय म्हणटा NIO. हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता, हांवें पयलींच म्हटलेलें आसा की हो जो स्टडी केल्लो आसा तो राजन बाब केरकरान केल्लो आसा, कितलीशीच वर्सां तेंच्यांनी दिल्लो आसा. आयज NIO म्हाका एक क्वेश्चन मार्क्स आसा, तेच हांव परत सांगता तुमकां. कारण खरेंच खोऱ्यान गेल्या काय ना हे म्हादईच्या, कारण थंय जिवीक हानी जावंक शकता. आयज वनजीवन थंय जें कितें आहा न्हू तें काबार जावंक शकता. वेस्टर्न घाट्स जो आमचो लंग्स जो आसा तो काबार जावंक शकता. जी वॉटर बॉडीज, वॉटर टेबल, तुजे ड्रेनेज सिस्टम ही सगळी खंय वतली हो एक प्रश्नचिन्ह जावन आसा. हे हेंच्यांनी विचार केला काय कितें NIOन तो म्हाका सांगा तुमी. आयज जर NIOन जर रिपोर्ट दिल्लो, खरोखरच रिपोर्ट दिल्लो जाल्यार हेचो विचार करतलो आसलो तो. वेस्टर्न घाट्स बेटत जावंक ना. आयज वेस्टर्न काबार जातलो. म्हादई एक जर काबार, जी चीफ मिनिस्टर सांगता म्हादई म्हाजी आवय म्हणटा, जर आवय जाल्यार तेज्या संदर्भात असो रिपोर्ट कसो येता. ही म्हादई जी आसा ती नॅचरल फ्लो जाल्लो आसा. ती कर्नाटकान उगम जाता आणि गोंयान ती जवळ 81 किलोमीटर कितें चल्ली ती. आणि आयज प्रत्येकाचे जीवन दायनी म्हटलें तेका, आमची वेन ती सगळ्या कडेन ते उदक वता भितर तो. आणि हो रिपोर्ट असो NIOन दिलो कसो हो एक प्रश्नचिन्ह जावन आसा. NIO आसा पळय, नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी, ती एक स्वतंत्र बॉडी आणि त्यांच्यानी स्वतंत्रपणान हो आपलो रिपोर्ट दिल्लो आसा. ते म्हणटले फाल्यां की आमी रिपोर्ट दिला पळय तो आमी बायस खंयसरूच कांयच ना, कितेंच ना, आमी दिला तो रिपोर्ट सारको आसा. पूण हांगासर प्रश्न येता पळय तो गोवा गव्हर्मेंटाचो प्रश्न येता. गोवा गव्हर्मेंटाचो प्रश्न येता तो कित्याक लागून येता? सेंट्रल गव्हर्मेंट BJPचें आसा, हांगासरूय सरकार BJPचें आसा आणि मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें आसा की म्हादय आपली आवय आणि आपणाक म्हादयची काळजी चड आसा म्हणून. मागीर म्हाका एक सांग, गव्हर्मेंटाची भुमिका इतक्या तेंपाची आसा पळय हांगासर किंवा फाटल्या 10 वर्सांची भुमिका आहा पळय ती कितें आसा म्हादय संदर्भात? पळय NIOन जेन्ना रिपोर्ट दिलो हो खंय तरी एक तरेचो एक म्हाका दिसता हेजेर गोंयचेर अन्यायीत केल्लो आसा. तुमी गोंयचेर अन्यायीत न्ही तर ती वेस्टर्न घाट्साचेर अन्याय जाल्लो आसा, वनजीवनाचेर हल्लो केल्लो आसा. हे जर विचार करपाची गोश्ट जावन आसा. हे बेठेच तुमी सांगूंक शकना की बाबा ते कांयच परिणाम जावचो ना म्हणून. अरे परिणाम जे फुडल्यान उबो आसा. आयज जर तुम्ही पळयशी उदका खातीर हांकार बसलेलो आसा. अंजुनाच्या म्हाज्या गांवान, अंजुना सारख्या गांवान आयज उदक घेवन उदका खातीर रट्ट बायलो. खंय वतली उदका खातीर? आतां जर ही परिस्थिती फाल्यां म्हादई ना जाल्यार कितें जातलो प्रॉब्लेम हो विचार करण्यासारको आसा.
आयज जर NIO जर खरोखरच सायंटिस्ट आसले जाल्यार खारें उदक जें आसा तें वयर सरता आनी तें म्हादईचे सकयल वयता आनी तें वचून डायल्यूट जावन तें सगळें वयता. आयज तें नुस्तें खंय वतलें हाचो विचार केला NIO? विचार घालूच करूंक ना. तुमकां जाय तशें तुमी दिता काय कितें? कारण NIOचो रिपोर्ट आसा पळय तो मातसो आमी आतां तितक्या पुरतो मातसो कुशीक धरून एक दुसरो विचार करुया. बरें. तो खंयचो विचार करुया पळय. म्हादय आमी कितें म्हणटा म्हादयचेर गोंय पूर्णपणान अवलंबून आसा. जैवीक संपदा आहा ती अवलंबून आसा. फॉरेस्ट अवलंबून आसा. जनजीवन अवलंबून आसा. सगळ्यो गोष्टी अवलंबून आसा. त्यामुळे पहिली जबाबदारी आसा पळय ती कोणाची जबाबदारी आसा? आमची गोंयकारांची आणि त्यातल्या त्याच सरकाराची. कारण सरकार आमकां रिप्रेझेंट करता. मागीर सरकाराची जबाबदारी आजची कितें? सरकाराची पळय सांगता तुमकां हांव भितर उलोवंक सोदतालो तेच सांगतालो. राजन केरकार वायल्ड लायफ हेजो बोर्डाचो हे आसलो मेंबर आशिल्लो ताका अचानकपणे काडून उडयलो आनी तुमकां जाय तशें तुमचे स्तुतीक आतां तुमी तांकां दवरता. राजन केरकर जरी तर वायट उलयलो किंवा जर तेंच्यानी ते कितें हें केल्लें न्ही जाल्यार ते खरोखरच गोंयच्या हिताचे उलयताले, म्हादईच्या हिताचे उलयताले, गोंयकारांच्या हिताचे उलयताले. पोट तिडक आसली की गोंयच्या संदर्भात तुका वेस्टर्न घाट्स उरोवंक जाय म्हणून तो तळमळटालो. तुमी ताका कित्याक काडलो सांगा पळय तुमी? बरें ते फुडें सांगताले तेंच्यांनी एक सोल्युशन दिल्लो. तो सोल्युशन घेवन आमी फुडें येतालो. टायगर रिजर्व करा, टायगर रिजर्व करा. टायगर रिजर्व जाल्लो आयज हो प्रॉब्लेम सगळो कसलोच काय नासलो. NIOचो रिपोर्ट लागचो नासलो आमकां. कित्याक तुमी सुप्रीम कोर्टान गेलो हो प्रश्न हांव सरकाराक विचारता. सरकाराची भुमिका फक्त कितें भाशणां करपाची? चीफ मिनिस्टर आपूण आवय आवय म्हणटा खरी तुजी आवय गेली ती ही पोस्की आवय जाल्या काय कितें तुजी ती हो प्रश्न विचारता. आतां NIO जो उलयता प्रत्येक गोष्ट तुमी उलयता गव्हर्मेंटाच्या हिताचे. तुमचे डबल इंजीन आसा. डबल इंजिनाचे NIO कशें उलयता? अरे जेन्ना तुमकां सांगता एका सायंटिस्ट गरज ना. आयज म्हादईच्या खोऱ्यान रावणारे किंवा गोंयकार म्हणून हांव सांगता हांव गोंयकार म्हणून सांगता तुका आमकां कितें हालत जातली ते आमी जाणा. तुम्ही सुद्धा तुमच्या साखळे गांवांत तुमकां उदकाचो हाहाकार कितें जाता तुमकां खबर आसतलो. आयज प्रत्येक ठिकाणी प्रत्येक कॉन्स्टिट्युन्सीक उदकाचो प्रॉब्लेम येता. आतां जर हो प्रॉब्लेम येता फुडें 10 वर्सांनी कितें जातलें हाचो विचार केला काय कितें तुमी? फुडल्या पिढीक तुमी कितें धरूंक सोदता हाचो विचार केला काय कितें तुमी? वेस्टर्न घाट्स फक्त म्हादई गेली म्हणून जायना ती सांबाळपाची गरज जावन आसा गोंयकाराक तशें सरकाराक. सरकाराची भुमिका मायसा शुन्य आसा. हे फक्त आपली खुर्ची तापोवपाक किंवा आपली खुर्ची सांबाळपा खातीर काम करता. पण हांगा सरकार सांगता की आमकां पूर्णपणान काळजी आसा आणि आमी म्हादय राखतले म्हणून. त्याच बरोबर दुसरो एक प्रश्न आसा. तुम्ही म्हटलें की टायगर रिजर्व हे जर केल्लें जाल्यार हे प्रश्न सगळे येवचे नासले. तो विशय घेवन तुम्ही बरीच लढाई मारली. म्हाका दिसता तो मॅटर सब ज्युडिस आहा. नेमको विशय टायगर रिजर्वाचो विशय कितें? टायगर रिजर्व पळय तुमकां सांगता. टायगर रिजर्व जर एक भाशणान आमच्या राजन बाब केरकरान सांगलें की राजन केरकर आमचे गुरू जावन आसा सगळ्यांच्या गोंयकारांच्या म्हादईच्या संदर्भात उलयता. तर तेंच्यांनी एक सोल्युशन दिल्लें की टायगर रिजर्व करीत जाल्यार म्हाका दिसता आपूण हो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. आनी खरोखरच ते कळ्ळें तुमकां न्ही. मागीर आमी कितें केलें आमी मोटरसायकल घेतली आनी आमी आख्या हितून पंचायतीन वचून रिजोल्युशनां घेवपाक सुरवात केली. खंयचो सरपंच म्हाका अशे थोडेशे सरपंच आसले तेंच्यांनी दिले ना म्हणिना तुका. पण अशे सरपंच आसले ते भिवन रावताले गव्हर्मेंटाक. आमकां आमच्या भुरग्यांक नोकरी जायो आमची कामां जावची ना. अरे जेन्ना तुमचो स्वार्थ फुडें येता तेन्ना तुम्ही म्हादई खंय उरतली रे बाबा? म्हादय पेक्षा तांकां आपल्यो नोकऱ्यो चड दिसूंक लागल्यो. स्वार्थ सरकाराचो भंय तांकां चड दिसूंक लागलो. तुमच्या सांखळे मतदारसंघान हांव कितले फावटी हांव हें करून गेलो. त्या मतदारसंघान आयज चीफ मिनिस्टर आसा. चीफ मिनिस्टर सांगूंक जाय बाबा करा म्हणून काम. हायकोर्टान ऑर्डर दिली 3 म्हयन्याच्या भितर तुम्ही टायगर रिजर्व करा म्हणून. ओके हे सगळें जालें बरें. कित्याक तुमी सुप्रीम कोर्टान गेले? कोरोनाने रुपया कामार केलो मरे. हाचो अर्थ टायगर रिजर्व ह्या सरकाराक करपाचें ना. आनी हांकां म्हादई नाका. हांकां म्हादई नाका. हांकां टायगर रिजर्व नाका. हांकां म्हादई नाका. हांकां काय नाका. टायगर रिजर्व जाल्लो जाल्यार म्हादई उरतली आसली. आनी हें इतलें राजकारण केन्नाच जावचें नासलें. आयज हे सगळें जाता न्हू बिकॉज ऑफ ओन्ली टायगर रिजर्व करूं ना म्हणून. आतां एक गजाल सांगा कशें आसा जितको आमी सरकाराक दोश दिता पळय तेन्ना सदांच खंयचे स्टेटीन आसूं खंयचो इश्यू तयार जालो काय ना ताका आनीक दुसरो भाग आसता तो अपोजिशनाचो एक भाग आसता. बरोबर. आज गोंयान काँग्रेस अपोजिशन आसा. अपोजिशन म्हणून म्हादईच्या संदर्भान काँग्रेस कितें करता? आता काँग्रेसीचा प्रश्न जो आसा काँग्रेस उलयतात असेंब्लीन उलयला आमचो येरी बाब उलयता सगळे करता पण तितलो फोर्स आमकां मेळना. कारण कितें हे आमचे जे 11तले 8 जाण गेले बेबके कशे उडी मारून गेले. आयज जर ते रावल्ले ते डेव्हलपमेंटाक गेले कित्याक तेचे डेव्हलपमेंटाक गेले म्हणून हे केले सांगपाक तूं म्हाका. आयज जर तेंच्यांनी जर प्रश्न उखल्लो 11 जाण रावल्ले आनी आयज ते तितलो स्ट्रेंथ मेळटलो आसलो. 11 जाण बाकीचे मागीर विजय सरदेसाय मागीर ते आसा वो आरजी म्हणटा ते फक्त आपली पोळी हे करूं सोदता बाजून घेता. बाजून घेता. ते केन्ना उठता ते 7-7 म्हयने कुंभकर्णाचे न्हिदता मरता सुशेगाद आनी मागीर उठता अचानक.
आतां झेडपी इलेक्शन आतां उठले ते, फाल्यां झेडपी इलेक्शन जाली परत न्हिदतले, परत मागीर असेंब्लीक उठतले. ही पद्दत ह्या लोकांची. आयज खरें म्हटल्यार हांव तुका खरें अभिमानान सांगता, कर्नाटकाचे जे ऑपोजिशन किंवा रुलींग जे आसा ते सगळे एकठांय जाता आनी ते म्हादई खाली झगडटा ते काँग्रेस बीजेपी काय म्हणीत ना. आयज आमीच केल्याक ते आमी काय करीत ना. आमी एक गजाल आसा, तुमचो हांगासर अपोजिशन लिडर आसा युरी आलेमाव, स्टेट प्रेसिडेंट आसा अमित पाटकर, हे कितके सिरियस आहा दोगूय म्हादई संदर्भात? म्हाका दिसता हेणे आमच्या विरियाटो बाबानूच ते असा प्रश्न उबारलेलो पार्लमेंटान. युरी बाबा उलयता पण कितें आसा न्हू तितलो फोर्स बरो मेळूंक ना आमकां. आनी कारण आमचे कडेन डबल इंजीन ना, डबल इंजीन तेंचे कडेन आसा. कळ्ळें तुका? जरी तर आमचो कर्नाटकाचो गव्हर्मेंट आमचो काँग्रेसचो आसलो सुद्दां जाल्यार म्हाका दिसता टायगर रिझर्व केल्लो न्ही जाल्यार हो प्रश्न सॉल्व जातलो आसलो. कित्याक तुमी टायगर रिझर्व करिना? म्हाका बीजेपीच्या गव्हर्मेंट विचारूंक जाय किंवा प्रमोद सावंत तुजी आवय मरे ती कित्याक खातीर तुमी तो दवरलो? कारण कितें? तुमकां थंय तर इलिगल मायनिंग करपाची आहा, तुमकां थंय तर इलिगल चिरे काडपाचे आसा, तुमी इलिगल थंय तर आनी कसले धंदे करपाचे आसा. दुसरी गोश्ट तुमी इको टुरिझम करूंक सोदतात. कित्या खातीर? अरे थंय तर तो एक कॉरिडॉर जो आसा तो कॉरिडॉर जावन आसा टायगराचो, आनी टायगराचो कॉरिडॉर असल्या कारणा खातीर आमी खरें म्हणल्यार सांबाळपाची गरज जावन आसा. टायगर हो बेश्टो न्हय, टायगर फकाणां म्हणजे फॉरेस्ट एरियान तुमकां मायनिंग करूंक जाय, मायनिंग करूंक जाय, चिऱ्याच्यो खणी करूंक जाय, तुमचे धंदे वेवसाय करूंक जाय, तेका लागून तुमी टायगर रिझर्व करपाक तयार ना. आनी वयल्यान कॉन्क्रीट जंगल करूंक जाय. तर तेवूय आसा. इको टुरिझम म्हणजे कितें असो अर्थ? तुम्ही कितें करूंक सोदता? हळूहळू तुम्ही जर सगळे काबीज करून कॉन्क्रीट जंगल करूंक सोदता तुम्ही, म्हणजे तुम्ही आख्खो वेस्टर्न घाट्स काबार करून उडोवपाचें आहा काय कितें? म्हाका सांग, जर तर आतां ही आमची विश्वजीत राणेची घरकान्न ती सांगता की काजी सांबाळा, हे सांबाळा, ते सांबाळा, ते तुझ्या घोवाक सांग मरे तूं. काजी सांबाळा, हे पर्यावरण सांबाळपाचें काम म्हणजे ते तुमच्या पासून सुरू जावन तुम्ही त्या लोकांपर्यंत. एक्झॅक्टली. जेन्ना राणे फॅमिली ही फॅमिली नांवाजलेली फॅमिली आहा. प्रतापसिंग रावजी राणे जे आसा ते मुख्यमंत्री जावन गेले 17 वर्सां. तेंच्यांनी केन्ना फॉरेस्टाक हात लावपाक दिनासले. त्याच्या टायमार थरथरताले एक झाड कापपाक सुद्दां. पूण आयज कितें? आयज कापीत आहा मरे लोक झाडां. आतां एक गजाल सांग, सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो म्हादई संदर्भात गोंयांक कितको तेंको आसा आनी कितको सपोर्ट आसा? गोंयान म्हाका दिसता तो तेंको आहा म्हणून. कित्याक आमचे कडेन 2च खासदार जावन आसा आनी तेंचे 28. म्हणजे हांगासर पॉलिटिक्स आड येता. पॉलिटिक्साचे कर्नाटकातले खासदार 28 आसा, आमचे गोंयचे खासदार फक्त 2 जाण आसा. तेका लागून कर्नाटकाची बाजू तेंका उखलून धरूंक जाय असो विशय आसा. एक्झॅक्टली. हांव तुमकां इतलें सांगता, तेंका फक्त राजकारण करपाचें आसा आपले सिटाचें. तेंका तेंचो डबल इंजीन करून तेंका आनीक रावपाचें आसा. तुजी आख्खें गोंय काबार जालें जाता, पण तेंका कितें करूंक जाय? तेंका आपली 28 ते MP आहा ते सांबाळपाची गरज. गोंय हे टूल म्हणून वापरूंक जाय ह्या सगळ्या गोष्टींक लागून. एक्झॅक्टली. आयज गोंय ल्हान असल्या कारणान आमकां चड उलयना. दुसरो आमचो श्रीपाद भाऊ इतली वर्सां केन्ना म्हादईचेर उलयलो आनी नकळो पळोवंक ना हांवें तेका. खंय उलयता? म्हाका दाखोवन दी खंय उलयला तो जेन्ना विशय तेन्ना वगी रावता. आनी आमी आपले भाऊ म्हणून तेका वोट करीत आसता बीजेपी वाले. हे अंधभक्त जे आसा तेंच्यांनी विचार करपाची गरज जावन आसा. आयज आमचो विरियाटो 6 फावटी भाऊ निवडून येयला पळय, तो बेश्टोच येयला. आतां हय बरोबर आहा तुजें, हांव मान्य करता, पण उलोवंक जाय न्ही कितें तरी. आयज भाऊ येता तो भाऊच्या कशें येता ते लोकांक खबर आसा कितें करता ते लोक. पण खरं म्हटल्यार जो भाऊन जो विशय मांडपाचो आसलो, हांव भाऊच्या अगेन्स्ट ना, पण भाऊक आमी मानता, पण भाऊन हो विशय खरें म्हटल्यार घेवंक जाय आसलो बरे भशेन. म्हणजे म्हादईचो इश्यू आहा पळय तो भाऊन पोट तिडकीन घेवंक जाय आसलो. तो एक सिनियर लिडर 6 फावटी निवडून येयला आनी तो सेंट्राक मिनिस्टर आसा. ते आसा विरियाटन जर सांगलें आमी सगळे एकठांय जावया आनी उलया जालें, कित्याक हे करूंक जायना? तुमी 3-4 जे कोण आहा म्हणजे सदानंद तानावडे आतां भाऊ आसा आनी विरियाटो 3 जे आसा MP तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार उचलून धरून जातलो. विरियाटन तेंका फूल सांगलें तेंकांनी. आतां काँग्रेसच्या बाजून जर विरियाटो उलयता, विरियाटो कितलो ज्युनियर आहा आनी तुमी सिनियर आसा. तुमी सिनियर आसल्या कारणान तुमी ती बाजू मांडूंक जाय आसली. बाबा हें कितें आयज NIAचो रिपोर्ट कसो वता ते तुमी विचार करूंक जाय आसलो. हांव भाऊक खरोखर नतमस्तक जाता. तुमी हो विशय घेया आनी हो विशय मांडा. कारण ही जी आहा तुमी 6 फावटी तुमी निवडून आयले तो बेटे देवंक ना. कितें तरी तुमकां आसा म्हणून आयले न्ही, आनी विश्वास आमी दवरला तुमच्या लोकांनी, नॉर्थ गोवाच्या लोकांनी. त्या खातीर त्या लोकांचे तरी विचार करा आनी म्हादईच्या आनी फुडल्या पिढयेचो विचार करपाची गरज जावन आसा भाऊ. म्हणजे तिनूय खासदार एकीकडे येवन गोंयचो विचार करूंक जाय, फुडल्या पिढयांचो विचार करूंक जाय, आनी तेका लागून म्हादईचो लढो तुमी हे करूंक जाय. अशा टायमार तुमी पार्टी एफिलिएशन जे कितें आहा पळय ते सायडीक दवरूंक जाय अशें म्हणटा तूं. एक्झॅक्टली. इवन प्रमोद सावंत सुद्दां किंवा युरी आलेमाव, विजय सरदेसाय ह्या हितून सगळ्यांनी एकठांय जावपाची गरज जावन आसा. आपले तुमी हे मानू नाका, मतां मानू नाका. मतां मानीत तितले कितें म्हणटा ते पाणी तुजें हें जायत रावतलें आनी एक वेळ आमकां शेवट म्हादई आमकां सोडची पडटली हाचो विचार करा. ऑलमोस्ट म्हादई गेली म्हणून सगळे शबय मारता.
हांव आजुनूय सांगता आमी सगळे एकठांय जावपाची गरज. आमचे जे कितें मतभेद आसा ते सायडीक दवरया. मनभेद करूं नाका म्हादई खातीर. मनभेद करीत न्हू जाल्यार सोंपले आमी. आतां आमच्या कडेन 40 आमदार आसा, हय, भितुरले कांय मंत्री आसात. हय, ह्या सगळ्या लोकांक गोंयकारांनी निवडून दिल्या. Exactly. गोंयकारांनी. Exactly. मागीर ह्या लोकांक गोंयकारांच्या हिताची जाणीव ना. हिताची जाणीव असले तर सगळे एकटे जातले आसले न्ही. एक म्हणटा हांव, कळ्ळें तुका न्ही. आनी दुसरी गोश्ट म्हणटा आजुनूय टायम वचोंक ना. आमी सगळे एकठांय जावपाची गरज जावन आसा. कारण फक्त आवय आवय म्हटली म्हूण जायना, ती आवयक सांबाळपाची गरज जावन आसा. ह्या खातीर आमकां हांव दिसता सीएमा कडेन मागता की सगळे मतभेद सायडीक दवरा. मनभेद करूं नाका. म्हादई खातीर मतभेद विसरपाचे आनी आमी सगळ्यांनी हें दवरपाचें. म्हणजे पॉलिटिक्स, पावर, सत्ता बित्ता ह्या खुर्ची बिर्ची सगळे सायडीक दवरात. प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर न्ही, एक गोंयकार ह्या नात्यान तुमी आनी सगळे एकटे जाय. विर्याटोन सांगलेलें आसा सगळे एकटे जावया. एक मिटींग घ्या, सर्वदलीय मिटींग घेवपाची जावन आसा. इवन NGO जे बावडे शोभय मारत तांकां सुद्दां घेयात. आनी राजन केरकाराचो मेन हें करात. कारण राजन केरकार हेची स्टडी भरपूर आसा. दुसरी ताई आसा, ताई आमची सुप्रीम कोर्टान चल्ली. ह्या सगळ्या गोश्टीचो विचार करपाची गरज जावन आसा. आनी म्हाका दिसता हो जर विचार केलो आमी सगळे एकठांय जाले जाल्यार म्हादई खंय वयची ना. टायगरूय जातलो. आनी दुसरें टायगर हो करूंकूच जाय. तूं एका विश्वजीत राणे खातीर टायगर दवरपाची गरज ना भायर. कारण विश्वजीत राणे टायगर रिझर्व नाका. तुमचे टायगरूच ना थंय म्हणटा. ती घरकान्नू सांगता अरे आयज टायगर खंय पावूना दाखोवन दी म्हाका. बिबटे वाघ आयज खंय खंय पावले मरे. सगळी कडेन लोकांच्या घरांनी येवपाक लागले. ते पेटे कशे येता मरे. तर कोण ताका जबाबदार? आमी जबाबदार. कारण तुमी सगळ्यांनी वाट लावन दवरल्या विश्वजीत राणे बी हेंच्यांनी. हो विचार तो तकलेंतलो भायर काडूंक जाय जाल्यारूच तो उरतलो. वेस्टर्न घाट 70 तालुका वेस्टर्न घाट असलो मागासलेलो न्ही तो. खरें म्हटल्यार 70 तालुका गोंयकारांचो सगळ्यांक व्हडलो संपत्तीचो एक हें आसा. संपन्न तालुका. आनी तेजेर इतली वेस्टर्न घाट सगळी संपत्ती आसा. म्हणजे हेजी नॅचरल संपत्ती म्हणटा न्ही ती थंय आसा. फाटली बरीच वर्सां आतां हें सगळें चालू आसा. हय, हें सरकार हें सरकार फाटली 10-12 वर्सां 12-13 वर्सां हें सरकार आसा बीजेपी. ताच्या पयलीं काँग्रेसचें सरकार आसा. ही सगळीं सरकारां आसा. हो सगळो लढो थंय म्हादई संदर्भांत चालू आसा. सुप्रीम कोर्टान लढो चालू आसा. बरें म्हाका एक सांगात, आमी एकामेकाचेर सगळे दुखलीत आसा. एकामेकाचेर दुखलता. तूं आतां सांगल्या प्रमाणे सगळे एकूय जावन येना, एकी कडेन येना. बरें मागीर म्हादईचें भवितव्य आतां कितें? तुमी जर एक जायना, गोंयकार एक जायना, आमदार मंत्री एक जायना, सगळे जर एक जायना, सरकार सिरियस जायना जाल्यार मागीर म्हादईचें भवितव्य कितें? म्हादई जर गेली गोंय रावचें ना. गोंय उरचें ना. गोंय केन्नाच उरचें ना. कारण पयलो वेस्टर्न घाटचो लंग्स आसा तो आमचो काबार जातलो. झाडां पेड्यां सगळीं गेली. जी वाघ जो आमचो आसा तो टायगर रिझर्व करा म्हणटा. कित्या खातीर? वाघ हो सगळ्यांक व्हडलो बायोडायवर्सिटीचो हे जावन आसा. तो ताका सांबाळपाची गरज जावन आसा. तो जर ना न्ही आयज म्हादई काबार जातली. म्हादई काबार जावप म्हणजे आमचें खारें उदक जें वयर येता आनी येता तें काबार जातलें. म्हणजे तें उदक कमी जाल्याच्या नंतर खारें उदक वयर चडटलें. आनी दुसरें सगळें शेतांनी वचोन शेतां पिड्ड्यार जातली. झाडां पेड्यां काबार जातली. जी वॉटर टेबल आहा तें काबार जातलें. वॉटर बॉडीज काबार जातली. ड्रेनेज सिस्टम काबार जातली. हाचो विचार केला काय कितें ह्या NIOन किंवा सरकारान? ही गरज जावन आसा. ही कॉमन सेन्स आसा. एक सायंटिस्ट 3 सायंटिस्टान तो रिपोर्ट बरयता तेन्ना तो खंय तरी म्हाका दिसता पाणी खंय तरी मुरलेलें आसा हेतून. आनी हे कोण तरी हेजो गैरफायदो घेता. हो विचार करपा आमचे माणकुले गोंय मरे बाबा. त्या माणकुल्या गोंयाचेर जर आमकां जर कांयच पडोंक ना जाल्यार तुमची खंय चीफ मिनिस्ट्री उरतली. फाल्यां म्हाका दिसता हो गोंया आमचो राज्य काडून कर्नाटका घालपाचो आसा काय कितें सरकाराचो हांव सरकाराक विचारूंक सोदता. कारण हेज्या पयलीं महाराष्ट्रान घालपाक विचार आसलो. आयज तो महाराष्ट्रांत दवरलो. आतां कर्नाटकान फाल्यां उदक ना ते म्हणटले या तुमी जॉयन जाय. सामान्य मनशाक हें सगळें कळटा. म्हादय जर उदक म्हादयचें जर बंद जालें, डायवर्ट जालें जाल्यार कितें जातलें? हांगासली वनसंपदा नश्ट जातली, जनावरां नश्ट जातली, बाकीचे सगळ्यो गोश्टी आहा पळय त्यो खंयच्या खंय जावन वयतल्यो. गोंय नश्ट जातलें हें सगळ्यांक खबर आसा. जाल्यार शिकलेले लोक जे असेंब्लीन बसले पळय, जे स्वताक सांगता की आमी कायदे करतात म्हणून, आमी अमेंडमेंट हाडटा म्हणून, तांकां हें कळना. तांकां सगळें कळटा न्ही. तांकां कळटा म्हणून हांव म्हणटा की अडकला खंय सत्ते कडेन अडकला, पयशा कडेन अडकला, खंयसर अडकला तेंचे. पळय हांव कितें म्हणटा सगळें एकठांय जावपाचें काम करा म्हणटा. कारण कित्याक सांगपा तूं आमी सगळे एकठांय जशें कर्नाटकाचे एकठांय जाता ते वयता आनी उपासाक ते दर्यान वचोन बसता. ते तरेतरेची आंदोलनां करता म्हादई खातीर. जेंकां तुमकां एक सांगता थंय कितलीशीच नदी आहा, जवळ 20च्या वयर नदी आहा व्हडल्यो व्हडल्यो. ताका कित्याक करूंक जाय म्हादई डायवर्ट? म्हाका कारण सांगात. तांकां म्हादईचें उदक डायवर्ट करपा सारकी गरजूच ना.
तांकां उसाक जाय म्हणटा. अरे उसाक थंय कितले मरे. आयज खरें म्हटल्यार थंयचे तेंच्याच लायनीचे खानापूरच्या सायडीचे लोक थंय बॉम्ब मारता कितें आमकां फाल्यां उदकाक प्रॉब्लेम जातलो म्हणून तांकां प्रॉब्लेम जातलो. तुमी हें करूं नाका. आयज खरें म्हटल्यार आमी सगळे आमचे गोंयकार आनी ते बॉर्डरीचे जे कोण आसा न्हू तांकां सगळे एकठांय करूंक जाय. कोण कणकुंबी ते गांव थंय सगळो ते सगळे एकठांय करूंक जाय. तेजो स्टडी आमच्या राजेंद्र बाब केरकारान केल्लो आसा. तेजे कडेन बसोया, आमी एकठांय जावया, आमी एकठांय करुया, आमी गोंयकार म्हणून पळोवया. राजेंद्र केरकाराक फक्त एक पर्यावरणवादी म्हणून नाका, एक गोंयकार आनी फुडल्या पिडयेचो आमचो एक लिडर म्हणून पळोवया. कारण आमकां फुडली पिढी जर सांबाळपाची आसा जाल्यार आमकां हेजो कितें तरी एक विचार करचो पडटलो. आमी सगळे एकठांय जावचे पडटले. पर्यावरणवादी जे कोण आसा, NGO एक्टिविस्ट, जे सगळे इवन पॉलिटिशियन 40 आमदार, आदले आमदार सगळ्यांनी एकठांय जावन हो खंय तरी लढो दिवूंकच जाय. कारण हो सर्वसामान्याचो लढो जावन आसा. सगळे एक जावचे पडटले आनी म्हादय राखची पडटली. एक्झॅक्टली. आता सरकार आपली भुमिका घेता. विश्वजीत राणे सांगता थंयसर टायगरूच ना, म्हणजे रिझर्व करपाचो प्रश्नूय येना. अशा टायमार सरकार समजा आपली भुमिका घेता जाल्यार बाकीच्या सगळ्यांक एक करून तुम्ही लढो मारू शकता काय म्हणटा. एक्झॅक्टली मारूकच जाय आनी मारचोच पडटलो तो. एक विश्वजीत राणे म्हणून हांव सरळ सांग नांव कित्याक घेता जाणा तुमकां, कारण तेणें आमकां काबार करून उडयलें रे बाबा. तेजे कडेन फॉरेस्ट आसा, तेजे कडेन TCP आहा, तेजे कडेन मेडिकल आसा, सगळें तेजे कडेन आहा मरे. अरे म्हाका सांग, फॉरेस्ट आनी TCP एक मनशा कडेन दिले जाल्यार कितें आयज पळया मरे कितले कन्वर्जन जाता ते, कितलीशी जमनी कन्वर्जन जाता आनी तो म्हणटा आपणें करूंकच ना, आपल्याक खबरूच ना. अरे ही वस्तुस्थिती आतां बोंडला कितें जाल्यार आपल्याक खबर ना म्हणटा तो. बाकी सगळीं तुमकां कळटा. एक मिनिस्टर जो हितून आसा, आपले खातें सांबाळटा, ताका कांयच खबर नासता, ते वाग दिसना. ही गोष्ट म्हाका जेन्ना तूं मिनिस्ट्री सांबाळटा पळय तेन्ना तुज्या कडेन ही सगळी तुवें जबाबदारी घेवंक जाय. आनी जेन्ना तुमी मिनिस्टर म्हणून गोंयांक रिप्रेझेंट करता, गोंयचें सरकार चलयता पळय, तेन्ना तुमी जबाबदार आसूंक जाय. पण हांगासर एक विशय आसा, तुवें म्हटलें की सगळे आमी एक जावंक जाय म्हणून. आज अपोजिशनांतले सगळे लोक इलेक्शना संदर्भात, 27च्या इलेक्शना संदर्भात सगळे उलयतात. आज गोवा फॉरवर्डचो विजय सरदेसाय ह्या विशयाचेर तुमच्या बरोबर आसा जाल्यार सांगात. आसूकच जाय न्ही. मागीर तो आवाज काडूंक जाय तेणी न्ही. आसा जाल्यार तेणी खंय तरी तो दिसोंक जाय न्ही. न्ही आसूकच जाय आनी आसतलो. हेज्या पयलीं तो उलयल्लो. हेज्या पयलीं ते पोट फुले सांबाळटाले. तेजो विनोद पालयेकर मंत्री आशिल्लो. हांव विजय सरदेसाय कांय करना. विजय सरदेसाय एक आमचो आदलो बरो 3 फावटी तो निवडून आयल्लो, हे जावन आसा, आमदार जावन आसा, आनी प्लस तो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर जावन गेल्लो आसा. तेणें खरें म्हटल्यार ही भुमिका तेणें फॉरेस्ट सांबाळ्ळें आसा. ह्या फॉरेस्टाचे कितें जातलें तेका आमच्या पेक्षा चड खबर आसूंक जाय. म्हणजे तेणी जबाबदारी घेवन तेणी सांबाळूंक जाय, असो फाटल्यान रावंक जायना. फाटल्यान रावंक जायना, करतलो. तेणी मेन स्ट्रिमीन येवंक जाय. येस एक्झॅक्टली. करतलो म्हणून जायना ना, तेणी मेन स्ट्रिमीन येवचो पडटलो. आतां पळयात, काँग्रेस आसा, आप आसा, गोवा फॉरवर्ड आसा, हे समविचारी आसा की आमकां ह्या संदर्भात लढाई मारूंक जाय, खंय तरी हें करूंक जाय. लोकांकूय अपेक्षा दिसता की तुमी एक जावंक जाय. तुमी केवळ इलेक्शना पुरते एक जावंक जायना. 2027चे असेंब्ली इलेक्शन आहा म्हणून आमी एक जावया अशें म्हणपाक गावचें ना. आतां हाज्या फुडें वयता आसतना मातसो, जर समजा उदक म्हादयचें डायवर्ट जालें, समजा उदक जर डायवर्ट जालें जाल्यार गोंयचेर कितको गंभीर ताजो खंय पर्यंत हें पावूंक शकता विशय. पळय हांवें पयलींच सांग तुमकां की हो उदक जर जालें, फुडली पिढी उदक म्हणटा तें मेळचें ना. कारण आमकांच पयलीं मेळचें ना. आमी उदक म्हणून मरचें पडटलें. फुडल्या पिढयेचे प्रश्नूच येना. आयज खरें म्हटल्यार आमी सगळ्यांनी हें म्हादय सांबाळपाची गरज जावन आसा. फक्त उदका खातीर न्ही, तर गोंयची आय माणकुलें गोंय जे पूर्ण गोंय सांबाळपाच्या खातीरूच आमकां हें करचें पडटलें. म्हादय हो विशय बेश्टो भाशणाचो न्ही किंवा पॉलिटिकल बारीक विशय न्ही. इट इज अ सिरियस विशय, कळ्ळें तुमकां न्ही. आनी हो फक्त राजकारणा पुरतो वोट मेळोंक जाय म्हणून न्ही. हो खरें म्हटल्यार गांभीर्य पळया तेजें. आमच्या मना पासून आमी जर सगळ्यांनी एकठांय जाले आनी मना पासून जर आमी एकट्यांनी काम केलें, सुभाष बाबू आसूं न्ही WRD मिनिस्टर, त्यांनी इनिशिएटीव घेवंक जाय. प्रवाह करून टायमपासाचो धंदो करपाची गरज ना. आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाची गरज जावन आसा. ताजे मॅटर सुप्रीम कोर्टान आसा. टायगराचो सुप्रीम कोर्टान आसा. म्हादयचो इश्यू हितून आसा. टायगराचो विश्वजीत राणेन हें केला. खरें म्हटल्यार तो खरें म्हटल्यार ताणें विड्रॉ करूंक जाय आसलो तो, आनी जाता तितले टायगर घेवंक जाय. आतां सुद्दां संदी आसा आमकां ती करात. हांव मागता. हांव जाल्यार तांकां पांयां पडटा विश्वजीत राणे, गोंयच्या हेज्या लोकां खातीर पांयां पडटा. तूं हो विशय हे कर आनी काबार करून उडय. टायगर रिजर्व एकदां कर. क्लाउड आल्वारीस तो बाबडो हितून गेला, कोर्टान गेल्लो आसा. तेजी बायल गेल्या, नॉर्मन आल्वारीस गेल्ले आसा. तुमी कितें समजला तांकां? आनी हायकोर्टान ऑर्डर दिल्ली आसा. जे जज आमचे महेश सोनक जे आहा तेंच्यांनी ती ऑर्डर दिल्ली आसा. हे विचार करण्यासारखी गोष्ट जावन आसा. ते बेठच तुमकां दिवचें ना. आयज आमकां पाण्याची गरज आसा, म्हादयची गरज आसा. हो विचार जर केलो, आयज फाल्यां तुमी टायगर रिजर्व हे करात, डिक्लेअर करात. परवा ती कर्नाटका बंद जायना जाल्यार पळयात, विशय सोंपता थंयसरूच. विशय सोंपता, 100% सोंपता.
म्हणजे एकूणच गोंयकार जे आयज म्हणटा पळय म्हादय संदर्भात पोट तिडक जी गोंयकार दाखयता जी तळमळ दाखयता ती सरकारान दाखोवंक जाय, विश्वजीत राणेन दाखोवंक जाय, विश्वजीत राणेन दाखोवंक जाय, सरकारान दाखोवंक जाय आणि हो लढो आसा पळय तो गोंयाच्या वटेन सारको व्यवस्थीत जातलो आणि म्हादय आसा पळय ती गोंयान उरतली, गोंयकारांक लागून उरतली हेची काळजी सरकारान घेवंक जाय. पळय तुका एकूच सांगता, एक राणी ज्या राणेन 17 वर्सां राज्य केले, ज्या राणेन गोंयची नाडी म्हणटा ती खबर आसली, फॉरेस्ट म्हणजे कितें खबर आसली, जे कितें कितें ताका खबर आसलें त्या राणेन नांव करून गेले. हांव विश्वजीत राणे सांगता, तूं राणे आसा, तूं तशें नांव दवर आणि तूं तशें काम कर. इतलेंच म्हाका आनी काय सांगपाक विश्वजीत राणे. म्हणजे फाटले मुख्यमंत्री बाब प्रताप सिंग राणे यांच्यानी जे गोंयांक लागून केलें, फॉरेस्टाक लागून केलें, एक्झॅक्टली तें तूं कर. घाटे बाब तूं आमच्या स्टुडियोन आयलो, म्हादय संदर्भात बऱ्यापैकी इन्फॉर्मेशन दिलें, म्हादयचो लढो कशा पद्दतीन फुडें वचोंक जाय, सरकारान खंयची भुमिका घेवंक जाय हें तुवें सांगलें. तुका धन्यवाद. थँक्यू.